मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज पळय सभा भाग्यान लुकाचे परब आचरण करनासा ताचें जिवीत आमी नियाळया. तो एक अन्य जातीचो जावन आसलो वृत्तेन तो डॉक्टर जावन आसलो. सांपावलो पिडेन पडल्या वेळार सांलुका लागीं गेल्लो आनी अशें सांलुकाक सांपावलोची वळख जाता. उपरांत ताचें जिवीत परिवर्तन जाता. सांपावलो सांगाता ताच्या मिसांव कामान तो भागीदार जाता आनी अशें सांपावलोतान जेजू विशयांतली जायती समजणी तो जोडता. उपरांत जेरुसलेमाक तो येता, जेचें जिवीत तो नियाळता आनी जेजू विशयांतली सगळीं घडितां तो एकठांय करता. हांव कर्माई तो बेडता, तेचे तावनी जायती समजणी तो जेजू विशयांत जोडून घेता आनी अशें सगळें जेचें जिवीत तो बरयता आनी आमकां ताणें एक वर्तें भंडारांतां फावो केला. सांलुकाचो वांजेल. सांलुकान ताच्या वांजेलांत सर्गेच्या बापाची बरी समजणी आमकां दिला. सरेस्पर देव मोवाळ दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा. असली समजणी देव बापा विशयां ताणें दिल्ली आसा. तशें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचो सोडूनदार जावन आमकां पातकांतलें सोडोवच्याक, आमच्या पिडेशिडेंतलें बरें करच्याक असली समजणी जेजू विशयान ताणें वांजेलांत उल्लेख केल्ली आसा. तशेंच स्त्रियां संबंद जाल्ली जायतीं घडितां आनी जायत्या स्त्रियांची नांवां ताणें उल्लेख करन जेजून स्त्रियांक कितलो व्हरतो मान आनी गौरव दिला म्हणलें ताणें ताच्या वांजेलांत दाखोवन दिला. तशेंच इतर वांजेलांत आमकां वाचूं मेळनातलो थोडीं घडितां ताणें आमकां दिल्लीं आसात. बऱ्या समार्यकाराची वापार, वेचीपुताची काणी ही सांलुकाच्या वांजेलांत मात्र आमकां वाचूं मेळटा. अशें सांलुकान जेचें सगळें जिवीत ताणें बरोवन दवरन आमकां जेची सगळी समजणी ताच्या वांजेलांत आमकां बरोवन दवरला. ते देखून आज आमी ताची परब आचरण करता आसतना आमी ताचो वांजेल वाचया, जेच्या विशयां सगळी समजणी आमी जोडया. जेजून आमकां हें आपयला ताचें सुवर्तमान हेरां प्रगट करच्याक. ते देखून आमी आनी एक वांजेल बरोवची गरज ना. सांलुकाचो वांजेल आमी वाजून घेवन जेचे सगळें जिविताची समजणी आमी जोडया. पौशबा आमकां जे विशयां समजणी दिता आनी सगळी समजणी आमी घेवन उतरां करण्यानी आमी ती हेरां प्रगट करूंक जाय. आनी अशें आमी जेची सुवार्ता हेरांक प्रगट केल्यार सांलुका बरी आमी जायते जाणां जेची वळख करून दिवंक जाता. अशें करूंक आयची परब आमकां हो संदेश दिवन आसा.